सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16:20-26 पर्यंत. John's Gospel chapter 16 verse 20 to 24. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कारन रडतल्यात, पूण संवसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता, पूण ती भुरग्याक प्रसूत जाताच संवसारांत एक मनीस जल्मलो म्हणल्यार संतोषान आपणे सोंसिल्ल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना. तुमच्या विशयांतय तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, तो तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना. तो दीस येताच तुमी म्हज्या लागीं कितेंच मागचें नात. सतत हांव तुमकां सांगता, म्हजे नामी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशा जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत म्हजे नामी तुमी मागलेले ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. देवाचें उतर हें वांगडी तुका क्रिस्ता. अजून पर्यंत म्हजे नामी तुमी मागलेले ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. जेजू थंय तुमचो संतोष भरपूर करूंक जेस अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. काल संघ वस्ते रितीर जाली. 30 आनी 5 जाणां ह्या रितीरांत आसलीं आनी सुमार 7-8 नेण्टी भुरगीं आसलीं. नेण्टी म्हळ्यार धाकटीं भुरगीं. आनी ह्या अवस्थे रितीरांत एक आवय 2 भुरग्यां सांगता आसली. धाकटुल्या भुरगीं आतां KG आसा, व्हडल्या भुरगीं आतां 10वेंत आसा. आयले वर्स ह्या भयणीचो पती अंतरलो 40 आनी 8 वर्सांच्या प्रायार. तो मरोन 1 म्हयनो खालीक जालो. कालच्या दिसा भरती 1 म्हयनो जालो. आनी म्हयनो जावच्या पयलेंच ही आवय आपल्या 2 भुरग्यांक घेवन हांगा रितीरेक आयिल्ली. आनी रितीच्या सुरवेच्या दिसा हांवें पळयल्लें तिका आनी तिच्या 2 भुरग्यांक खंतींत आसलीं, बेजारांत आसलीं. पूण काल रितीर जावन म्हाका ती मेळोंक आयली. आनी ती आवयत म्हणाली, मस्त खंत म्हाका आसली फादर, मस्त दूख म्हज्या काळजांत आसलें फादर. हांवें सांगलें त्या भयणीक, हांव जाणा भयणी, कित्याक तुज्या पती खातीर आमी हांगा मागून आसल्या. 1 म्हयनो तो वळवळला, कश्ट जाला, लंग इन्फेक्शन जावन ICUंत आसलो. मात्र ताजे मोरणे हांवें लायव्ह हांगा पळयल्या. तुमची आनी तुमच्या कुटुंबांत आसलेल्या हर एकल्याची खंती हांवें पळयल्या. तशें म्हणटा ती भयण म्हणाली, पूण आतां हांव हळू जालें फादर. येताना हांव ओजें काण घेवन आयिल्लीं, खंत काण घेवन आयिल्लीं, दूख काण घेवन आयिल्लीं, पूण आज हांव हळू जालें फादर. तिजी खंत काण घेवन, तिजी दूख काण घेवन, तिजी बेजारां काण घेवन, तिजे कश्ट काण घेवन ती कोणा सरशी आयिल्ली. आनी कालच्या दिसा 1 म्हयनो जालो मात्र तिचो पती सरोन. जेन्ना तुजेर कश्ट येतात, आकांत येता, तुका पिडा दोसता, जितले बेगीन तूं जेजू सरशी येताय तितले बेगीन तें तुका तें दूख आसलें संतोषान बदलता. तूं जेजू सरशी येवंक गळाय करताय, तुजें दूख, तुजी खंत, तुजी बेजाराय, तुजे कश्ट, तुजी पिडा तशेंच आसतली, उरतली. पूण जितले बेगीन तूं उठोन धांवून येताय जेजू सरशी, तितले बेगीन तुका बुजोवन मेळटली.
आज मी वाचलें त्या पवित्र पुस्तकांत आयचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आनी वोल्ट 16 ताजे वयर कितें बरयलां का खंत आनी उल्हास कंत आनी उल्हास दोनी आसा आमच्या मुखार. खंत नातलो मनीस कोण आसा, कश्ट नातलो कोण आसा, बेजाराई बोगानातलो कोण आसा, पिडा येनातलो कोण आसा, निराशी जावंक नातलो कोण आसा, सलवंक नातलो कोण आसा. एका ना एका काळार कश्ट येतलेच देखून जेजून म्हळ्यार माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 11 आनी वळ 28. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. येया मुझे सरशी येया मुझे सरशी येया म्हणा जेजून. आनी कोणाक येया म्हणा नाचतेल्यांक संतोषान उठतेल्यांक न्ही, कोणाक येया म्हणा ऐका येया मुझे सरशी सोमेस्त तुम्ही सोमेस्त येया एकलो मात्र न्ही दोग ते सोमेस्त येया. कोण ते येया कष्ट तेल्यानो कष्टातल्यान येया आणि वजन वयतल्यानो वजन वयतल्यान भर वयतल्यान वजें वयतल्यान कश्ट वयतल्यान येया मुझे सरशी म्हणून जेजून आपयला. देखून हांवें तें कतार केलें येया जेजू सरशी कष्टातल्यान जेजू कापडा तुमी पिडेस लोकान. येया जेजू सरशी कष्टातल्यान जेजू कापडा तुमी पिडेस लोकान. ताका उलो मार तासो सांगा सोद बेजाराये निरासल्या बाबा. ताका उलो मारा तासो सांगा सोदा बेजाराये निरासल्या. आसा खाली कष्टातल्यान मात्र न्ही, भुकेल्ल्यानो येया, तकलेल्यानो येया, अनाथानो येया, विधवीनो येया, पिडेस्तानो येया, सलवल्ल्यानो येया, भातक्यानो येया. देखून पळय जेजू शायल्यार तुका कितें राखोन आसा पळया. तुमचें वजें काडून येया, तुमचो भर काडून येया, तुमची कंत बेजार काडून येया. आनी जेजून कितें म्हणा येया म्हजे सशी कश्टातल्यान वजन वयतल्यान आणि हांव हांव तुमकां विशेव आनी इल्ले दितलो कश्ट दितलो आनी इल्ली कंत दितलो विशेव आनी एक दितलो वजें तुमचेर घालतलो. विशेव दितलो. काही अप्रूप येतल्यांक काही इल्लोसो विशय पूण आमी ज्यो सांगात आसल्यांक भरपूर विशय. गळाय करनाकात भाव भयणीन. जेन्ना तुका खंत तुका बेजाराय तुका इराराय तुजें निरासपण तुजें एकसरपण ये जेजू सरशी. उडली बाबान गायलें न्ही एकसरपण बोगाना आळसाय म्हाका धरिना धांवोन येता जेजू म्हजो उलो मारता. जेन्ना म्हाका हें सत उगडापण जालां 32 वर्सां जावन ना कंत ना बेजाराय ना म्हाका एकसरपण ना निरासपण ना सलवणी आयल्यार हांव त्या विशयान कांयच बेजार पावना. पूण संवसारांत आसात मनीस इल्लेशें कितें जालें त्याच दुखांत त्याच कश्टांत त्याच पिडेंत त्याच निरासपणांत त्याच सलवणेंत जिवन आसात. देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता हांव जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आनी 20 तावन 26 पर्यंत जेजू तूं सांगता आयका आपल्याशी सांग. सतस हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता एक काळ येतलो एक वेळ येतलो तुम्ही सुस्कान रडते तुम्ही सुस्कान रडतल्यात बेनाकात. आज संतोष रंग बसोवन आसात पूण आज दैत्याच्या घरा पळय आज आमचो भाव हांगा जिल्सान हांगा आसा ताज्या बापायचो भाव अंतरला ताज्या केरळांत ताज्या कुटुंबाची परत न्ही आतां हांवें व्हिडियो पळयलो लायव्ह ती दुखांत आसात पूण हांगा बसयल्ली आमी हांगा बसून आमी देवाचे उतार आयकत आसतना पूण तशेंच ह्याच वेळार जायते जाण आमच्याच मायगांवांत जायत्याच्या घरा आज मरना जाल्यात ती दुखेस्त जाल्यात. एक वेळ येतालो एक काळ येतालो आमच्या हर एकल्याच्या घरांनी मरना जातली ती भियेनाकात. तुम्ही हास्कारन सुस्कारन रडतेल्यात रडोंक आसा
कोणाक रडोंक ना जाणान की कोणाक रडोंक ना कोण धरणी फोंद आसात पळय तांकां रडोंक ना धरणी वयर आसलेल्यांक रडोंक आसा आस्कारन सुस्कारन तुमी रडतल्यात पूण संसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो पळय कितें पळय आतां मरणाच्या घरा तुमी वेतात तांकां संबंद जाली बरो रडतात आस्कार सुस्कार सोडून न्ही पूण उरली तांच्या घरा बर्थडे सेलिब्रेट करतलीं जुबली सेलिब्रेट करतलीं कितें फेस्त परब म्हणून कितें दाबाजो आचरण करतलीं ती रडटा ते संवसारांत आसतलीं कितें करतलीं पूण संसार तवळ खुशाल बरीत खुशाल आसतलो बरीत आसतलो तुमी जाणात की कालच्या दिसांत युपींत असलें वारें आयलां की हॉलाची काल मेलछावणी म्हणटात पळय शिटी समेत ट्रस्सां समेत तुबोवन गेल्या दाखयल्या तांणी आतां होर्डिंग बोर्ड आसा न्ही तो उबोवन येताना बशे एकलो ताका धर रावल्लो तो बोर्ड वाऱ्यार उबला वय वाऱ्यार असो उबोवन येता पाको उबोल्ल्या बरी 94 जाणां मेल्यांत त्या वाऱ्याक त्या धुळीक कितल्या जाणांची घरां गेल्यांत रूख परतल्यात तांकां आज कुशेलाय आसा सांगा पूण आमची घरां सुरक्षीत आसात आमी सुरक्षीत आसा कोणी उबोवन वचोंक ना कोणाच्या घराच्या पाके उबोवंक ना संतोश बरीत आसात वय मू मणिपुरांत 5 जाणांक पास्टरांक आनी ताच्या सांगात्यांक तेंची मान उडयला मणिपुरांत ती कुटुंबां दुखांत आसात खंतींत आसात पूण आमी हांगासर संवसारांत खंयसरी तरी आतां दूख आसा भाव भयणीनो खंत आसा बेजार आसा आमी केदाळांय मागणी करतना चिंतना आमी भागी ह्या वेळार ह्या काळार ह्या जाग्यार आमी सुरक्षीत आसा थंय झुजावच्या त्या जाग्यांनी इराणांत त्या गाजांत त्या लेबनानांत त्या इज्रायलांत युक्रेनांत कितलोसो लोक हजारांनी लाखांनी लोक आज घरदार नासतना खावंक जेवंक नासतना आसरो नासतना कश्ट जातात पूण त्याच वेळार जायतो लोक हॉटेलांनी बसून माजा मारून आसात खावून आसात पार्ट्यो करून आसात पिवून आसात डान्स करून आसात बरें बरें न्हेसून आसात पूण हांकांय एक दीस येतलो वेळ आनी जायते फावटी तुमकां सांगलां आमचे भाव थंय गल्फांत काम करतले थोडे म्हाका सांगतले आमकां कश्ट पावता कश्ट हे आमचे आत पळय साईब शेख दीस आनी रात म्हणल्यार बरी आमी तांची बुट्टी चाकरी करीचे गुलामा बरी आमी काम करचे ते बरे मासा मारतात आमचो भाव लिगोरी केदाळ म्हणटालो तांकां माजा फादर आमकां सजा पण हांवें सांगलें त्या भावाक सांगून आसतलो एक दीस येतलो तुका माजा तांकां सजा देखून ताका आतां माजा सरकार हांकां आनी की सजा कितें गेलां तुमी जाणात न्हू गल्फांत कुवेटांत दुबयंत कतारांत कितले मिसायल पडल्यात बॉम्ब पडल्यात आनी कितले पडोवंक आसात देखून संवसार कुशाल बरीत आसतना तुमी भियेनाकात भाव भयणी एक सांगणी आसा न्ही सुकी कोली पडटना जिवी कोली आसतली खंय आयकल्या तुमी सुकी खोली पडटना जिवी खोली देखून कोणी रडटना तुमी आसनाकात एक दीस तुमी रडतल्यात ती आसतल्यात सगळ्यांक आसा भाव भयणी आसोंक आसा रडोंक आसा देखून वयर कितें म्हणलां कंत आनी उल्हास पूण तूं सोम्या आसाय तर सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर आमी हाज्या पयलीं वाचला न्ही गे जुवांच्या वांजलांत हांवसर 20 आनी वळो 19-21 जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 to 21 जेजू तांच्या सगळ्या नातिल्ल्या वेळार ते भियाल्ले कावजेल्ले आकांतले आनी काळोखांत खिळी घालून बसयल्ले म्हणटा देवाचें उतर ऐका त्या सायतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीजदार दांपून भितर एकठांय जावन जेजू सांगात आसतना ते भियोंक नात जेजू तांच्या जावन खाण वेल्ल्या वेळार ते भियेल्यात जुदेवांच्या बियान दारांक खिळी घालून ते भितर बसल्यात तवळ जेजू तांचे मदें गाद येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो मुकली वळ
इतले म्हणून ताणे तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. आपुणूच केळयल्ले हात दाखयले, उक्तें केल्लें कडवळ दाखयलें आनी सौम्याक देखतस सौम्याक देखतास, सौम्याक पळयतास. शीस संतोषान भरले. देखा नाही म्हणजे सौम्या सवे जियेतेल्या देव देता शांते, सौम्याक नांव वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. सौम्या सवे जियेतेल्या देव देता शांते, सौम्याक नांव वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपा. आम्ही वाचता पळया न्ही सॉरी लुकाच्या वांजेलांत वचत 2:25 सिम्या म्हणलो एकलो खंय आसा. त्या वेळार सिमियोन नावाचो एक मनीस लूक चॅप्टर 2:25 सिम्या नावाचो एकलो मनीस जेरुसलेमान येतलो. नितीवंत आणि देवबिरांतीचो मनीस, नितीवंत मनीस तो, देवबिरांतीचो मनीस तो, इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळयोन आसलो. खंय आसलो वाट पळोवन, आणि ताचे ते पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा ताजे ते आसलो. देखून सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयले खरीत तो मोरासो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केले. आशा कितें सरस्वतीच्या क्रिस्ताक हांवें पळय म्हणली आशा. पवित्र आत्म्यान तो बरला, क्रिस्ताक राखोन आसा. आणि त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल तो देवळाक आयलो. देवाळांत आसलो भाव भयणीनो, सौम्याच्या पांयां तळा तो आसलो. फळ्या न्ही तुका कंत बेजार आसतना खंय तुज्या इश्टांक सोदून वचनाका, सैऱ्या धैर्यां सोदून वचनाका. बरें विंगड तुज्या पांयां तळा बस. 12 वर्सां पयलीं हांव कॉलेज शिकतालो त्या दाळ मैसूर. हांव दुसऱ्या हातूं आसलो, सेकंड इयर, आनी 3rd इयरांत म्हजो एकलो सिनियर आसलो आनी फर्स्ट इयरांत एकलो भाव आसलो. फर्स्ट इयरांतलो आनी 3rd इयरांतले बरे क्लोज फ्रेंड्स इश्ट ते. आनी 3rd इयराच्या ज्या भावान बरें पॅन्ट आनी शर्ट नवें ताडिल्लें उंबण सुकात घाल्लें. कोणी मोसरांत तें नव्यात्ते ब्लेडीन चिरिल्लें. चिरल्या उपरांत बादला म्हजेर घालो हांवें केला म्हणून. आमी चिंतूंक की ना, पळोवंक की ना. मात न्ही सगळे कितले जाण आसले फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, 3rd इयर सांगात मेळोन सगळ्यांनी म्हजेर बादलाम घाल्लो. कित्याक हे दोगी बरे इश्ट म्हणून म्हाका पळोवंक जावना म्हणून, म्हाका मोसोर म्हणून हांवें चिरला म्हणून. बश्टा तांकां स्वप्न पडिल्लें गी म्हणून, स्वप्नांत पळयल्लें गी म्हणून तांणी. हांवें चिरूंक की ना, वचूंक की ना, पळोवंक की ना, आपडूंक की ना. सगळ्या कम्युनिटींत सुमार आमी एक 60 वयर आसले. हांव सगळ्यांनी म्हाका सोर केलो. न्हीद हा गी म्हाका, रावंक जाय गी म्हाका, नाका. मोद्यान रातीर हांव उठून गेला कपेलाक. मोद्यान रातीर उठून वचून कपेलांत बसून हांव जेजूचेर म्हजी दिश्ट घाल. रडोन आसा, मागोन आसा. आनी त्या वेळार हांवें चिंतलें, असल्या समाजांत, असल्या संस्थांत, असल्या कुटुंबांत कित्याक रावचें म्हणून चिंतून आसतना नाका पुरो. आनी 1 वर्स न्ही कशें कॉलेज करून भायर या म्हूण चिंतना हांव कुर्सायल्या जेजूक पळोवन आसतना जेजू तावन एक म्हाका उतार आयिल्लें. आनी तें उतार कितें म्हळ्यार, पुता हांवें तुजेर बदलाम घाला, सगळ्यांनी तुजेर बदलाम घाला, पण हांवें तुजेर बदलाम घाला. आज भाव भयणीनो कोणे म्हजेर बदलाम घाल्लो ते पुराय संवसारांत आसात. जेजू म्हाका घट्ट धरलो, उखलून धरलो. मोद्यान रातीर उठून गेला हांव. जेच्या पांयां तळा म्हाका धैर्य मेळ्ळें, जेच्या पांयां तळा म्हाका सवकासाय मेळ्ळी, जेच्या पांयां तळा जेजूनच म्हाका वय वाट उक्ती केली. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां दुसरे साक्ष सांगल्यात 2009 इसवेंत हांव तुजे खातीर मेलां, तूं म्हजे खातीर जिये म्हणून. 10 दीस हांव ताच्या पांयां तळा बसून मागणें करनासता. जर तर त्या आकांता वेळार कश्टा वेळार हांव मनशां सशीं गेलो, सला दिता आसले, सोड रे, नाका रे, हे रे आमच्या तूं जॉयन जा रे. देखंत कश्ट आमचेर आयल्या वेळ तुजे दिश्टावला, मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता. कश्ट आमचेर आयल्या वेळ तुजेर दिश्टावलाय,
मेळतलो दैविकाद तुझो गळायन. देखून कष्ट आयले म्हणून तुम्ही भिये नाकात. जाकोबाच्या पत्रांत वचून 1:12 सांगता नेंगी तुझी वरवणी जाता, तुझी तपासणी जाता, तुझी परीक्षा जाता म्हणटा देवाचे उतर ऐका. जाकोबाच्या पत्रांत वचून 1:12 कष्टांचे वेळी दृढ रावता आणि त्या वेळार कष्टा वेळार पिडे शिडे वेळार सलोनी वेळार निरासल्या वेळार एकसुरो असलेल्या वेळार कोण तो मनीस दृढ रावता तो मनीस भागी तो ससे. मनीस बागी. आणि ताची वरवणी जाता तुझी वरवणी टेस्ट. आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. तुझी वरवणी जाल्ल्या प्रांत जॉबाची वरवणी जाल्ल्या बरी, जॉबाची परीक्षा जाल्ल्या बरी, त्या परीक्षेन तूं उत्तीर्ण जाताय जाल्यार त्या वरवणेन तूं देवाक मानवालो जाताय तर जॉबाक पळय 2 वांट्यांनी वय मू वय की न्ही ताका 2 वांट्यांनी पाटी वेळ्ळें की ना. तुका तयार केला मैमेचो मुकुट खंय ती वळू आसा मुखार ताची वरवणी जातस जातस. आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. देवान बसयल्लो, देवान तयार केल्लो मुकुट तूं जोडटलो. मनशांक थंय चोळा न्ही, कोणशाक दवरा न्ही. ओ देवान बसयलेलो मुकुट तुका जाय, कुरो तुका जाय, किरीट तुका जाय, महिमा तुका जाय. घट्ट राव, दृढ राव, थीर राव. देखीक हांवें जायते फावटी म्हणलें तुमी आयकलां, तुवें सगळें होगडाव न्ही, तुजो भावार्थ जेजू तुवें होगडावंक नाय तर तुवें कांयच होगडावंक नाय. तुवें सगळें होगडावणी जॉबा बरी, तुजो भावार्थ जेजू तुवें होगडावंक नाय तर तुवें कांयच कितेंच होगडावंक नाय. हांगा ह्याच वस्ते रितींत भाव नवीन ताचे पती आनी ताचे दोगी चेरके आसले. एकलो चेरको आतां 10वेंत आसा आनी एकलो भशेन 8वेंत आसा. ते दोगी चेरके 2 दिसा उपरांत गेले फाटीं. ती आवय म्हजे सशी आयली आनी म्हणाली मेळून, फादर तांकां मागणें करूंक नाका, तांकां देवाचें उतर वाचूंक नाका, हांगा येवंक नाका तांकां. कित्याक म्हळें तांचे एकच सवाल खंय. आमी पयलें रेत्रेक येतले, हांव पयस पयस जावन येतले, म्हयन्याक येतले, हांव आवय बापाय आनी आमी भुरगीं सांगात येतले, हांव 4 जाणां आमी सदांच मागतले, हांव आमच्या बापायक अशें कित्याक जालें. देवान कित्याक म्हज्या डॅडीक अशें केलें. आजुनूय ते सवाल घालना आसा. देखून आमी मागाना, आमी देवाचें उतर वाचना, हांव सत मानिना म्हणटात. ह्या भयणीक हांवें सांगलें तें हांव गडगडिल्ल्या वेळार कोण तुका लागीं आयली, कोण ताका पळोवंक आयली, कोण हें ताका सांगात दिलो, कोण ताच्या कुमकेक आयली, हर एका रितीन कोण ताका आस्पत्रेंत पळोवंक आयली, कोण ताच्या गरजेन पावली, कोणें आधार दिलो, कोणें बरें म्हूण दाखयलें. कुटुंबाचें न्हय आसलें तर ह्या दैवी कुटुंबाच्या संध्यान कितले हात उखलून कितली कुमक केली. हें तुज्या भुरग्यांक कळीत आसा गी म्हळें हांवें. आपणाचो मोग करतल्यांक कितें वाचलें आतां, आपणाचो मोग करतल्यांक आपणाचो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. आमच्या यस आमच्या दैवी कुटुंबांत असो कितल्या जाणांक मारेकार पिडा शिडा आयली, कितल्या जाणांची अवघडां घडली. आज जायत्यांनी तो उपकार ते विसरून गेल्यात. तशें जाल्ल्या वरवीं आधार खंय जावन आयलो, कुमक खंय जावन आयली न्ही दिल्ली देवान, पूण कोणा मुखांत ताका वळखल्या ताच्या भुरग्यां मुखांत, ताका सत मानतल्या भावार्थ्या मुखांत, ताजी सेवा करतल्या सेवाका मुखांत, ताजेर भावार्थ बरोवपाचें विश्वास दवरल्या विश्वासच्या मुखांत. हे दोगी भुरगीं आनी की इतले धारून जाल्यात की ना, आमकां मागणें नाका, आमकां रजर नाका, आमकां उतार नाका, आमकां रितर नाका. देवाची उतार सांगता तुका हें म्हाका आमकां कितें जालां जाल्यार त्या वेळार आमकां कळना. मग्दलेन मरी प्रद्वारी स्त्री जावन जियेल्ली वय मू सगळ्या संवसारान तिचें खंडन केल्लें वय की न्ही, केलें न्ही. पूण निमाणें मोगाची जाल्ली कोणाक, कित्याक सकडांनी तिका जेजूसाशी हाडलें पात्रांक वय मू, पूण सकट गेले फाटल्या पांयानच गेले, निमाणें ती उरली. पूण जेन्ना जेजून आपणाचो मोग तिका दाखयलो त्या घडयेंत ती कोणा सरशी रावली, निमाणो श्वास पर्यंत जेजूसाशी रावली न्ही, संवसाराक फाटीं गेली.
संवसाराक फाटींग गेली जाल्यार तिची निंदा जाती आसली, तिची कळकुलां जाती आसली, मात न्ही हें तिची कितें म्हणटात लज हांव मर्याद काडून तिका जियोंक जाते ना. पूण जेजू अशें रावली देखून जिवंत जेजू भेटुल्ली ती पळयल्लें आनी जिवंत जेजू भेटुल्लो तिका पळयल्लो. देखून आज तुजे मुखार एक विसवण आसा. तुका संवसारांत रावंक जाय की ह्या दिवस सांगाता रावंक जाय की म्हणलें. संवसार आसकाल म्हणटा थोडे खुशाल बरीत आसा. आतां साबार जाणां विशयांत आमी म्हणजे आतां कोणाची आमी खंत बेजार आमी आयकतना त्या मनशाक खंत बेजार आहे, पूण जायतो लोक ताची कितें करता, निंदा करता, केळकुळां करता, कोडी काडटा, या ताजे विशयांत कितें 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 उलोवन ताजें नांव पाड करता. पूण जर तर तूं कोणी कितेंय म्हणून दिता, पूण सम्याच्या पांया ताळ तूं आसाय, मरये बरी तूं पांया ताळ बसून आसाय, कोणी पुरपुरल्यार तुका कांय फरक पडना. कोणी तुजी कितल्यो खोडी काडल्यार तुका कांय फरक, तूं ताजी सेवा करनत आसा जाल्यार तुका कांय फरक. कित्याक विशव कोणाक बसयला, तांकां गी तुका पुरपुरतल्यांक विशव बसयलाय. तुजे कश्ट काडून कंत काडून बेजाऱ्या काडून तुजेच्या पांया ताळ्यान बसलाय तर तूं कसाय तुका विशव ताणें बसयला. देखून हो विशय जोडूंक देखून म्हज्या एका कंतरान तुमी आयकलां न्ही, जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा, जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा, राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू, राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू. कंतींची लारांती आपटितात दपटितात, कश्टांची मोडांती बेश्टयतात कश्टितात, कंतींची लारांती आपटितात दपटितात, कश्टांची मोडांती बेश्टयतात कश्टितात, मोडणाची चिंतना म्हाका कावजेनी हाडयतात, सलवणेची वाट म्हजें जिवीत सवे बाटता. जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा, जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा, राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू, राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू. रिणाचें वोजें म्हाका धरनीक तें शेवटिता, दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता, रिणाचें वोजें म्हाका धरनीक तें शेवटिता, दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता, पोडाराचे कंत म्हाका दोळे म्हजे भिजयता, शेजाऱ्यांचो द्वेश म्हाका जाग्यांत हांव धांवडयता. तशेंच वायटाची लज म्हाका तकली म्हजी बागयता, अपराधांची शिक्षा म्हाका सर्वांत हांव लिपयता, वायटाची लज म्हाका तकली म्हजी बागयता, अपराधांची शिक्षा म्हाका सर्वांत हांव लिपयता, मोसराची दिश्ट तांचें बरें करूंक आडयता, लोकांची टिका म्हाका हर एक घडी रडयता. जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोनी, जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा, राख म्हाका पाव म्हाका दिनाका म्हज्या जेजू, राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या. लुकाच्या वांजेलांत वचत 2:30 आनी 6 ऐका, अन्ना म्हणली एकली 7 वर्सां मात तिका तिच्या लग्ना जिवितांत कुटुंबा जिवितांत तिका सांगात मेळ्ळो आपल्या पोतीसो. ऐका, ते अन्ना नावाची एक प्रवादिनी असली, एक प्रवादीन असली, ती आशेर कुळयेची धूप पानवेलेची, ती आता चड उतारप्रायेची जाल्ली, आता उतारप्रायेची, ती लग्न जावन 7 वर्सां, केवळ 7 वर्सां मात्र तिका पवो जाल्ली. भाऊ बहीण, लग्न जावन केवळ 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत
ती विधव जाली. ती विधव जाली. आता तिका 84 वर्सां 84 वर्सां प्राय. देवाळ सोड ती भायर वसाना. त्या घडये ती खंय आयिल्ली? विधव म्हणून गो मेला म्हणून तकली धाडून बसोंक ना, कंतीन बसोंक ना, देवाळान ती आसली. त्या घडयेत हांव ती देवाळांत आसली. दीस रात उपास आणि मागणे करीत देवाची ती सेवा करतली. फळ्यांनी ती देवाळांत आसली, उपास करतली, मागणे करतली, देवाची सेवा करतली. आता 84 म्हळ्यार कितली? 84 -7 काडा. 7 वर्सां न्ही काडा. कितली जाली? तातूंत एक आनी एक 20 काडा. म्हळ्यार 20 वर्सांच्या प्रायर तिका लग्न जाल्लें आमी चिंता. 57 वर्सां पर्यंत ती पळया न्ही. तिची कंत कान घेवन गो मेला म्हणून, तिची एकसूरपण कान घेवन, बेजाऱ्या कान घेवन ती संवसारांत कंतीत जियोंक ना, बदलाक देवाळांत ती आसली. अन्ना आनी पेनिना विशयान तुमी आयकलां वय मू? पेनिनाक भुरगीं आसली, अन्नाक नातली वय मू? देखून ती पेनिना कितें करतली? तुक लायतली, चिडयतली. आनी अन्ना तिने चिडोवचें या तिने ताका दोश्चें आयकोंक घरा बसतली की. देखून कितेंय तुमकां अडकळ हाडटा ह्या संवसारांत, ते अडकळ येता तुमी भायर रावचे जाल्यार पयलीं जे तुमी जेजूस सरशी तुमकांच तुमी हाडा देवाळाक. आनी थंयसर तुमकां राखोन आसा विशय, थंयसर तुमकां राखोन आसा बुजवान, थंयसर तुमकां राखोन आसा बोक्सांनी, थंयसर तुमकां राखोन आसा आशिर्वाद. सांगात देवास. देखून जेजून बेश्टें म्हणून ना, आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां. आनी देखून आमी म्हणटा संवसार तुका सांडीत हांव सांडचो तुका, हर मनीस तुका खरीत अनाथ तूं नेमाक. हो संवसार तुका सांडीत रे हांव सांडचो ना तुका, हर मनीस तुका खरीत अनाथ देखून तुमी आसकान सुस्कान रडटल्यात, संवसार खुशाल बरीत आसतलो, पूण कितें बरयलां बेगीस? तुम्ही दुखेस्त जातल्यात, तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान पूण बदलतले. येतलो वेळ तशेंच उरचें नात, रावचें नात, भियेनाकात. देखून हांवें दाखलो दिलो न्ही ह्या भयणीचो, दोगां भुरग्यांक घेवन आयली. जेजूचे आयिल्ल्या उपरांत, देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत, 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत, बुजोवन जेजून दिल्ल्या उपरांत, जेजून तिजो वर्तो मोग करता म्हूण कळिल्ल्या उपरांत काल येवन म्हजे कडेन म्हणटा, म्हजी कंत बेजार, म्हजें वजें जड सकट गेली फादर. कोणे काडली? कोणे काडली? देखून आमी म्हणटा कश्टांत येयल्यानो, वजन भोगतेल्यानो येया, देतलो विशेव हांव तुमकां. कश्टांत येयल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया. 2 हप्त्यां पयलें हांगा दनपारां येवन पावल्यांत ती, एकली भयण आनी एकलो भाव. आनी ताजे उपरांत तक्षण मेळोंक जाय आसलें म्हाका, तांकां म्हाका मेळोंक जाय आसलें. हांवें सांगलें ना रावा, 4 वरां तुमी म्हाका मेळ्ळ्यात. 4 वरां म्हाका मेळ्ळी. 4 वरां मेळटना म्हाका अशें जालां तशें जालां, म्हजो घो ना, म्हाका इतले कश्ट आसा, ते रीण आसा, म्हजीं दोगां शिकचीं भुरगीं आसात, अशें म्हणटाना हांवें सांगलें चुकान आसतना तुमी येया. आयची सकाळची शिकोवन तुमी आयकोना न्ही, तितली शिकोवन मागीर हांवें तांकां काण दिली. येता येता ती आयकोन वचा, घरा वचून आयका, आनी शुक्रार शेनवाराचें हप्त्यांत 1 दीस म्हणून येया. सो वाटूक ती जाता ना येवनात. आमकां पळय रेडीमेड सोल्युशन जाय, फास्ट फूड. 84 वर्सां देवाळान बसल्या अन्ना, आनी आमकां फास्ट फूड जायचे, आमकां रेडीमेड जायचे. हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगून आयकलो भाऊ, म्हजी शिकोवन युट्यूबार आयकोन हांगा मागण्या पावला पयले पटी सकाळीं, आनी सांजे वचून घरा वचून म्हाका फोन करता, फादर हांव आयिल्लो मागण्याक, आतां घरा फाटीं पावलां, हांव आयिल्लो, म्हाका विजा जायची म्हूण मागोंक, म्हाका विजा येवंक ना. खंय आसा न्ही काय काणयो न्ही भाव भयणीन, हें आयकता तुमकां कशें बगता. एक लायिल्ली रोंपी बोट जावंक आमी राखता वय मू, हय की न्ही. खंय ते जाकोबाच्या पत्रांत आवसवर 5 आनी 7 आनी 8 गी ऐका, ते बरयलां न्ही गी. तीसच न्ही काय आमकां असो कितें लायलां तर, केणबो लायला, रूख लायला, आनी कितें लायला.
आता भावा भयणीनो सोमी येता पर्यंत सोसनीक जाया पळ्या निंगी देखून वरोवणी जायचे जाल्यार वेळ घेता भाव भयणीनो तुम्ही पयले पटी आयल्यात पयले पटी येयल्या तक्षण अजाप जाता आमचे ते नाकात तुजो भावार्थ पळोवंक आसा तुजी विश्वासपण तुजें प्रामाणीकपण कितलो तूं ताका वळखलाय कितलो तूं ताका सत मानताय कितलो तुवें ताका स्विकार केलाय कितलो तुकाच तुवें धुलाय नितळ केलाय पवित्र जालाय हें गरजेचें देखून सोमी येता पर्यंत तुमी सोंसणीक रावा पळया एक शेतकार पळया न्ही हें बरें समजता आमकां एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता त्या भुमीच्या मोलादीक पिकाक तो राखून रावता पयलेंचो आनी अकरेचो पावस येसर पयलींच्या पावसाक कित्याक राखून रावता कुसूंक बिवोंपूंक वय मग निमाण्या पावसाक कित्याक तो राखून रावता पावस रावल्या उपरांत तें लुवोंक आज भाव भयणीन आमी तक्षण आमकां जाय म्हळ्यार जायना 84 वर्सां ती बसून आसली सिमी हांव सदां काल त्या हातूं आसलो अन्न कळनासतना ती देवाळांत दुकान गळयताली आनी रडोन मागताली पळ मेळ्ळो की ना साम्युएल जल्मालो की ना जेजूक पळोवचे बाग हाका सिमियांक मेळ्ळें की ना अन्नाक मेळ्ळें की ना मागीर देखून कश्ट पडे ते सुका बरें कोत्ता तुमकां कश्ट पडे ते सुका सिगादू आमी आतां निरंतर 8वो दीस रितीरसो पुरो जाला भोवमान पुरो जाला उबे रावन पांय पडटात म्हणून आजू पळया न्ही काल आयिल्ली ती भाव भयणी येताना दुकानांत आयिल्ली एकांत खंदीत आयिल्ली बेसनांत आयिल्ली काल हांसोन नासोन हांवें सांगलें न्ही किर्तन 120:6 आनी वर्ड 6 कितें म्हणटा येताना तुमी दुकान गळोवन येतल्यात फाटी येताना तुमी पेंड्यो वोवून वेतल्यात म्हणटा देवाचें उतर ऐका Psalm 126:6 रडत ती वेतात रडोन तुमी येतात घेवन ओमचेंबी गितां गावन परतून येतात गितां गावन तुमी परतून वेतात हाडून कणशांच्यो पेंड्यो हाडून कणशांच्यो पेंडी विजय कोणाकच तो तस मापान फाटी धाडिना पळया तुमी ताज्या पांया तळा मेलची शांती समाधान खंयसरी मेळना देखून तो जोहांच्या वांजेलांत हांव 14:27 जेजूनच म्हणा न्ही जॉन 14:27 जेजून कितें म्हणा जॉन 14:27 समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संसार असलें समाधान दिवंक संसार शकना असलें समाधान तुमकां दिवंक शकना तुमी खंत काडची सोडा सोडा तुमी भियोंचे नाका सोडा हांवें तुमी जायला पळया म्हजी ती खंत काडी नाकात म्हणल्यार शिकोवन कितले 95 घेता 1,00,000 व्ह्यूज सर्च जाल्यात तेदाळ म्हाका समजलें संवसारांत मनशाच्या मतीन कितें आसा तुमी खंत काडली नाकात म्हणल्यार ती शिकोवन युट्यूबार 1,00,000 वयर जाणांनी ती आयकल्या म्हळ्यार सर्त कितें मुझे कंतार आसा कंती दुकान भरला मुझे जीवन ते खंय आसा ते धाल तुमकां कळटा एच वय H9 कंती दुकान भरला मुझे जीवन खाली झाला मुझे शांत समाधान चिंतून आसा करून रुधान खंयसर मेळात म्हाका निजबुजवन खंती दुखान भरला मुझे जीवन खाली जाला मुझे शांत समाधान चिंतून आसा करून रुधान खंयसर मेळात म्हाका निजबुजवन अशें हांव लालयता हांव गोपांत येवंक संगी जियोंक अशें हांव लालयता हांव गोपांत येवंक संगी जियोंक तानेला हांव बुकेला हांव मोगाक तुज्या काळजांत न्हू तानेला हांव बुकेला हांव मोगाक तुज्या काळजांत बरयल्ली हांव कंतींत आसतना बेजारांत आसतना जाणान कितें मी
देखून तूं बरो अर्थसो गुंड अर्थस जायती म्हणजे कंतारा हां जाऊन दी उल्हासाची या कंतीची या बेजऱ्याची त्या परिस्थितींत आसतना आतां एक दाखलो दिता जेसू तुमचें दूख संतोशान कशें बदलतलें आतां मुकली वळयका प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या आतां म्हूण जायत्यो स्त्रियो हांगा आसात आवय आसात भुरग्यांक जल्म दिल्ले आवय आसात प्रसूतपणाची घडी एपटी उडास करानी हू हा हू संतोष बरी जावन नासून तुमी भुरग्याक जल्म दिलो न्ही हा सांगा प्रसूतपणाची घडी कशी आसता कश्टांची आटेविटे दूख वय मग बनपास कळवळे आदल्या हप्त्यान वळवळे आनी कळवळे कोणाक म्हणून प्रसूत जाल्ल्या उपरांत हांगा कालच सांगा डेलिव्हरन्स जालें सकाळीं आमी थोडे दाखले दिवचे आसात ते दाखले आयकतना थोड्यांक विचित्र दिसता लज दिसता आतां प्रसूत जावच्या आवयक ते आटे विटे कश्ट आसात म्हणून प्रसूत जायनासल्यार रावल्या कितें जाता कोणाचो जीव येता आं तुजोय जीव येता आनी भितर आसल्याचोय जीव येता आतां प्रसूत जाल्ल्या उपरांत पूण ती भुरग्याक प्रसूत प्रसूत जाताच संवसारांत एक मनीस जल्मलो म्हणल्यार दूख संतोषान विसराता बनपास विसराता कळवळे विसराता जल्मलो म्हणल्यार ते संतोषान आटे विटे सगळे विसराता आनी एका भुरग्याक जल्म दिलो म्हणून ती संतोषान आपणे सोंसलेल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना कश्टांचो उगडास उरना आतां हांगा जायतीं शिकचीं भुरगीं आहात परीक्षा म्हणटा न्हू कश्टांनी शिकतात तकली धाडून शिकतात वय मग परीक्षा बरो न्हू रिजल्ट आयले म्हणटारा हां तो शिकल्ल्या वेळार कश्टांची आमकां उडास येता गे खंयच्याय कामांत पळया आमी आतां कितें हें करता वेवसाय म्हणटा वेवसाय म्हळ्यार कृशी करता वय मग करूंक कश्ट वय की न्ही रांदूंक आतां कश्ट रांदतना कश्ट वय मग हें करचें सिंदीचे आडीचे काडीचे धुयचे आनी परतून हें करचें वय रांदून जेवता ना हां आहा रांदतल्याक कश्ट जेवतल्याक खाली दाखले ते एक दाखलो घेवन तोच दाखलो चिंता ना जायते आसात दाखले देखून कश्टा उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा भाव म्हयनेन तो संतोष ती शांती ते समाधान देखून कश्ट आयले म्हणून हांवें केदां सांगलां वादळ आयले म्हणून तूं कालुबुलो जाल्यार तुवें वादळच जाताय ते आयिल्ले वादळ रावताय मुकल्यान वेता गेले शांत जाता की ना शांत जाता की ना आतां मनीस आज मेलो म्हणून आज रडताय आनी दीस वेता ना ताजो विचार पडटा की ना पोंडाचो शिवस परतून तकली जडयताय तरी आमकां हें कळयलें उपरांत कित्याक ना एक घडीत एक कितें म्हणटात रियलिटी म्हणटा पेनफूल रियलिटी सगळ्यांक ताजो अनुभव मेळटा सगळ्यांक ताजो अनुभव मेळटा बाब देखून हें आमी मतीन दवरिचें देखून संवसारांत आसतना आमी कश्टांची जिणी जियेल्यार अशीर दारवट्यांतल्यान आमी भितर गेल्यार आमकां मुखार कितें राखोन आसा संतोष राखोन आसा शांती राखोन आसा समाधान राखोन आसा जिवीत राखोन आसा उजवाड राखोन आसा देखून संवसारांतले मनीस जायते रुंद दारवट्यांतल्या भितर सरूंक पळयतात ना तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत आसतना सत कळीत जाल्ल्यान आमी अशेर दारवट्यांतल्यान भितर सर अशें त्या कश्टां वरवीं न्हय चालतोड पळतोड वचत जे कश्ट आसात की ना पळतोडी पावल्या उपरांत आतां दुबय तावन घरा येता आनी तुमकां संतोष वय मू वय की न्ही पाटी येताना तो संतोष आमी घेता हें दूख परतून वचून पाटी परतून येताना संतोष आसा की ना देखून अशें आमी चिंतीचे देखून देवाच्या उतर सांगता तुमचे विशांती तशेंच तुमचे विशांती तशेंच जेजू सांगता आपल्याशी सांग तुज्या फाटल्या उदारांक अशें सांगता तुमचे विशांती तशेंच कितें तें आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो आतां कित्याक तुमी कित्याक दुखेस्त जाल्यात वयर तावन वास जेजू तांकां सांगता आतां हांव आसा मागीर हांव वाचचो ना म्हणून ते दाळ 36 तावन वास येयल्ले त्या दाळ तुमकां कळटलें कित्याक ते आतां दुखेस्त जाल्यात ऐका थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे ना ह्या खातीर ते दुखेस्त
जेजून तांकां पयल्यान सांगलें थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात. उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुम्ही म्हाका पळयतले. थोड्या वेळा उपरांत परतून तुमी म्हाका पळयतल्यात तवळ त्याच्या शिशा मदले थोडे एकामेकाक म्हणूंक लागले. थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळोवचे नात. उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुम्ही म्हाका पळयतल्यात. आनी कित्याक हांव बापा सरशी वेता अशें म्हूण हो म्हणटा न्ही. थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें समजो ना तांकां. जेजूक धਰਨ कुर्सांक व्हेलो त्या वेळार थंय पळय कितें जालें. शिंपोटले मात्र न्ही कंतीस जाले बेजरायन म्हळ्यार भियान ते धांवले जेजूक सोड. एकल्यान मात पयशिल्ल्यान ताचो पाटलाव केलो पेद्रून वय मू केल्यार ताका थंय वय तुवें तांचे मदलो एकलो म्हणटा तांणी 3 फावटी नेगारलें भियान. पूण त्याच पेद्रूक जेन्ना जेजून पळयलें मात न्ही त्याच पेद्रूक आनी हेर शिसांक जेजू परत जिवन जावन भेटिल्ल्या वेळार रडले कितें कंतीस जाले की बेजारात जाले. आत्तां आमी वचले जेजूक पळोवन ते संतोसले. ते वखूय येता जेजू म्हळ्यार बापा सरशी येता देखून ते कंतीस जाले. वाच मुखार. उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुम्ही म्हाका पळयतल्यात म्हूण हांवें म्हणलें तसो अर्थ तुमी एकामेका विसरनासात म्हूण. आतां वय तांकां समजोंक ना. तेच वेळार तुमी जुवांच्या वांजेलांत आनी हांव 14 आनी वळू 18-19 ऐका. जॉन 14:18-19 जेजू कितें म्हणटा. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. अनाथ बरी हांव तुका सोडून वचना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवंक पण हांगा कितें म्हणटा संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. आतां तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हणलें ते उतार केदाळ सत जालें शिसांत जिवन जाल्या उपरांत तो दिश्टी पडिल्ल्या उपरांत पूण निजायक जावन संवसार म्हाका पळोवचो ना तुमी म्हाका पळयतल्यात हें उतार केदाळ सत जालें. तांचे थंय पवित्र देवन आयिल्ल्या उपरांत ते अनाथ म्हूण तांकां बगोवंक नात एकसूर म्हूण तांकां बगोवंक ना ते निराश पावोंक नात निराश जावंक नात ते. देखून वडील तुमी आयकल्या त्या सिम्या ते पवित्र आत्मा आसलो ती वळ मात्र वास लूक चॅप्टर 2:27 गी. त्या वेळार सिमियोन नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतलो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मा आसलो. जेन्ना तो पवित्र आत्म्यार जेजू तुजे समें आसा तुका संतोष. पवित्र आत्म्याचें एक फळ कितें हाजे पयलीं जायते फावटी तुमी आयकलां. गलेशियन चॅप्टर 5:22 दुसरें फळ वास. गलेशियन 5:22 पयलें फळ मोग दुसरें फळ संतोष. देखून हांगा हांव परत्यान येतलो संवसार म्हाका पळोवचो ना तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हणल्यार अर्थ कितें जर तर तुजे थंय तो पवित्र आत्मा बिडार करता जाल्यार कसली परिस्थिती तुका येवन दी मरयेक येवं नाय. समाजींत काजारा पयलेंच ती जे करार मात जाल्लें काजारा पयलेंच ती गर्भेस जाल्या म्हणटना ती परिस्थिती कशी जाली सांगा. लजेची वय मग अमर्यादेची वय मग नालिसाची वय की नाही पूण तिने धैर्य घेतलें की ना जुजेने धैर्य घेतलें की ना कित्याक ते धैर्य कित्याक त्या परिस्थितीत ती देतानी सोम्या सोम्या ती एकवटली मात न्ही घट्ट रावली कित्याक तांचे थंय भाव भयणीनो पवित्र तुझ्या थंय आसले खंयची परिस्थिती उडोली बाबा विक्रमा सांगला न्ही जेजू तुज्या खातीर मेला जेजून तुका वय रगत व्हरून कुसार मारून पदकाच्या बॉक्सांनी जोन दिला म्हूण तुका कळीत जाल्या उपरांत केन्नाच तुज्या मतींत जीवघात करची चिंतना पवित्र आत्मा तुज्या थंय आसा जाल्यार जीवघात करची चिंतना येनात पूण अशुद्ध आत्मो जुद आसा थंय खंयचो आत्मो आसलो देवाचे उतार सांगता तो उंडो खातास सैतान ताचे भितर रिगलो वय मो ताका वचून गळपास काडून घेवंक कारण सैतान. कित्याक तो निराशी जालो कित्याक तो जेजूक सांडून गेलो पयशे देवाळांत उडोवन गेलो कारण ताचे भितर कोण रिगलो. आमी वाचता जॉन 13:27 ऐका. जॉन 13:27 तो उंडो खातास तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. देखून कोणा थंय पळय ती कंत बेजारा इराराय म्हणटात भेंभिरांत कावजेनी दोसता तांचे थंय पवित्र आत्मो ना देखून जेजूचे हजारपण तांचे थंय ना देखून तांकां ती कंत बेजाराय
आनी कोणा तें पवित्र आत्मा कितेंय जावं दी मरी येते पळय पवित्र आत्मा असो कितेंय जावं दी कांय भिरांत ना. हे तुमच्याच भावार्थाची परीक्षा ही. देखून हांवें सांगलें तो पवित्र आत्मा तुमच्या थंय आसा जाल्यार भावार्थ तुमच्या थंय आसा, जेजू तें तुमचो मोग तुमच्या थंय आसा. एकसठ पण तुमकां बगाना निराश तुमी जायनात. खंडीत जावन संवसारांत कितेंय जावं दी कोणी कितें म्हणून दी तुमकां कांयच फरक पडना. देखून हांगा जेजू तें सांगता आपल्या शिसांक ते तुमी आतां कितें तुमचे जालें विशांती तशेंच तुमच्या विशयान तशेंच आता तुम्ही दुखेस्त खरे आतां तुमी दुखेस्त करे हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. संतोषान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो तो संतोष तुमी जोडला तर काण व्हरूंक कोणच सोंसना. तुमच्या तान काण व्हरचे नात. खंयचो संतोष? सोम्या समेत तुवें जोडिल्लो संतोष. फिलिपियन चॅप्टर 4:4 परत्यान सांगता सांग पावलो सोम्या समेत रावन संतोष पावा. परत्यान सांगता संतोष पावा. एक फिलिपियन्स 4:4 सोम्या ते सदांच तुम्ही संतोष सोम्या ते पावा. मेळचो संतोष केदींच तुमी होगडावचे नात. उरलो संतोष वगडयतात. देखून हांवें केदार उक्त्यान सांगचें हांवें जोडला संतोष सोम्या थंय. म्हजो संतोष म्हजी शांती म्हजें समाधान म्हजें धैर्य म्हजें बळ म्हजी जानवाय म्हजी गिन्यान म्हजी कृपा सकट सोम्या थंय. ह्या आमी वाचता फिलिपियन चॅप्टर 3:1 कितें म्हणटा? फिलिप घरा म्हटल्या पत्रां वाचो 3 आनी वळी 1 सांग पावल कितें म्हणटा? म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या भावा भयणीनो निमाणे एक उतर निमान एक उतार सोम्या ते संतोष पावा. सोम्या थंय आसा तुका म्हाका आमकां करो संतोष. देखून आमी म्हणटा येसू इरुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ येसू ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ येसू ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसू ಇರುವ जेजून जेन्ना जाकेवाक सकला देव म्हळें तो सरारान सकला देवलो आनी वो संतोषान देवलो म्हणटा. ऐका जेजूक मेळोंक पळोवंक मात न्ही जेजूक आपल्या घरा ताका व्हरूंक कितें जालें? लूक चॅप्टर 19:6 वाच. लुकास म्हणजे वर्स 19 आनी वर्स 6 जाके सरारा देवून आयलो आनी व्हड संतोषान देखून आमी गायता संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांचो आमी जमल्या संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या संतोषान. कीर्तन 122 वळी 1 Psalm 122:1 तो संतोष सोम्या येवंक सोमळा संतोष सगळो ती सोम्या सांगता बसचो म्हळ्यार संतोष. ताज्या पांयां बसून आयकूंचो संतोष ताका वळखूंचो संतोष ताका सत्मानचो संतोष ताका स्विकार करचो संतोष ताजे लागीं उलोवचो संतोष ताजे कडेन मागचो संतोष. आतां तुमकां आयकूंक मेळटलें वेगळी सर्वेस्पराच्या घरा वचुया सरस्वतीच्या घरा वचुया अशें तांणी म्हळें तेदना अशें म्हळें तेदना संतोष म्हाका भोगलो संतोष म्हाका भोगलो. देखून हें सत कोणाक कळीत जालां संतोष हांगा सोम्याच्या घरा येवचें म्हळ्यार ताच्या पांयां तळें येवचें म्हळ्यार संतोष सोम्याक मेळचें म्हळ्यार संतोष. वो संतोष जोडा भाव भयणीन. देखून तांकां जेजू म्हणालो तुमकां तुमी जोडिल्लो तो संतोष कोणूच तुमचे तावन काडूंक शकचो ना. ती वळ वास आनी मुखार वास. तुमची काळजां संतोषान भरतली तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना. कोणूच काण व्हरूंक शकचो ना. पळय न्ही पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा पवित्र आत्मा तांचे देवून आयल्या उपरांत त्या घडये तावन मरता पर्यंत तांचो संतोष कोणी काण व्हेलो गी? मरी मगदलेनाचो संतोष काण व्हेलो गी? या सिमिया असो या अन्नासो कोणी येलो गी? दाविदाचो संतोष कोणी काण व्हेलो गी? कोणूच काण व्हरूंक शकचो ना. तो दीस येतच तुम्ही म्हजे लागीं कितेंच मागचे ना. आनी सोम्या आसा जाल्यार तुमी मागची गरज ना. हांव सांगता न्ही तुमकां म्हजे खातीर म्हजे पासून कांय मागल्लें ना येदोळ. सोम्या आसतना सगळें तुमचेंच भाव भयणी न्हू. सोम्याच्या एकवटांत आसलें दाखवली सोम्या पांटो एकवटला जाल्यार सांगा एका रुखा सोम्या एक पांटो एकवटला जाल्यार फळ दिवचो रूख तो त्या रुखा सोम्या एकवटलेले सर पांट्यांक तांणी विंगड खंत काडची गरज आसा गी? कोण तांकां जाय जाल्लें दिता? उदक जाय जाल्यार सत्व जाय जाल्यार आम्लजनका जाय जाल्यार सॉरी कार्बन डायऑक्सायड जाय जाल्यार दिता गी ना. तर तूं आनी हांव आमी सोम्या एकवटल्यार सोम्यातून तुका सगळें मेळटा गी ना. शांती संतोष समाधान मोग मैपास दया माया काकळूत कोरपा आनी कितें जानवाय गिन्यान समजोनी सगळें तुका
वळटा. आज कितें वाचलें 23. तो दीस येतस तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात. सतत हांव तुमकां सतत सांगता, हांव तुमकां सांगता, म्हज्या नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार म्हज्या एकवटांत आसा जाल्यार बापा लागीं म्हाका म्हणटा जेजू. म्हजे लागीं मागची गरज ना. बापा लागीं- म्हज्या एकवटांत आसात जाल्यार तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसात जाल्यार सोम्याच्या पांयां आसात जाल्यार म्हजे नांवी बापा लागीं तुमी मागा. देखून आमी हर एक मागणें करता. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. कोणाक मागता आमी? कोणाक उलो मारता? म्हज्या नांवान तुमी बापा लागीं मागतल्यात आनी तो तुमकां दितलो. तो तुमकां दितलो. पळय न्ही, पूण दितलो केन्ना? आमी सोम्या सरशी येवन ताच्या सांगात रावुल्ल्या वेळार. हें गरजेचें. येवन वचोन परतून आमी संवसारांत रावल्या जायना. ह्या संवसारच्या मनशां सांगाता, इश्टां सांगाता, ह्या सैताना सांगात रावल्या जायना. सोम्या सांगात रावुल्ल्यांक तो दिता. सिमी हांव देवाळांत ताच्या सांगात रावलो, ताका तें भाग मेळ्ळें. मुखार वाचून काड ताका कितें जालें थंय 27 मुखार वाच. लूक चॅप्टर 2 वर्स 27 मुखार. लूक 2:27 इस्रायलचे आणि उद्धार. त्याच पवित्रात्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयलो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची मायबाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियोन त्या बाळकाक हातान घेतलो. वळ्यानी बाळकाक हातान घेवचे भाग ताका मेळ्ळें. कित्याक थंय तो राखो नासलो. केदाळ तो राखो नासलो. कितलीं वर्सां तो राखो नासलो. आनी आमकां एका दिसाची आमकां कितें आमी सोंसणी काय ना. देखून ताका भाग मेळ्ळें. त्या बाळकाक आपल्या हातान घेवचे भाग मेळ्ळें. आणि देवाची स्तुती गावन तो म्हणालो, त्या दाळा पळय आनी तुजो संतोष चडटा आनी वाडटा स्तुती गायन करूंक म्हणालो. सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसूंक ते दी. दळ पर्यंत तुवें सोम्या सांगात रावायचें. सोम्याच्या एकवटांत वचून पळय वो संतोष जोडटाय पळय. बाळकाक पळोवन ताका संतोष लाभलो. तशें जेजूक वळखून तुका लाभलो पळय. तुजो तारक, तुजो सोमी, तुजो सडवंदार तुवें स्विकार केलोय. तो संतोष तुवें जोडटा पर्यंत तुवें ताचे समें आसायचें. आनी जोडलाय तर तुवें तयार आसायचें. सोमी आतां जाल्यार म्हाका आपोवन व्हर. खंय कुवेट न्ही. कित्याक त्या परिस्थिती खातीर त्या परिस्थितींत आसतना तो सांपावलान म्हळें हांव मेल्यार तसो जियेल्यार तसो हांव मरता या जियेता. आतां वास रोमाघरां पयल्या पत्रां 14 आनी 8 आतां समजता तुमकां. रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8. आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या सोम्या सवें जियेताय जाल्यार ती सोम्या खातीरच. आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या आनी खातीर. मरताय जाल्यार तूं मरताय सोम्या खातीरच. तशें आसता. तशें आसता. जियेल्यारी मेल्यारी जियेल्यार हांव सोम्यासो, मेल्यार हांव सोम्यासो. आमी सोम्याचींच. सोम्याचेंच. या हंताक पावल्यात गे तुमी. या हंताक तुमी पावल्यात गे म्हणल्यार तुमकां आसता विचार. सोम्या सवें तुमी खरेंच आसात ताजे एकवटांत आसात जाल्यार येत्त घडये मरो की तुमी तयार आसायचे. भिवंक ना. येत्त घडये थंय सांगता रावो की आसो की वसो की तुमी तयार आसायचे. पूण आमकां इल्ली धर नालता न्ही. अयो ते खंयची ती वळ किर्तन 116 आनी वर्ड 15 भोवशा. किर्तन 116 आनी वर्ड 15 कितें म्हणटा? किर्तन 116 आनी वर्ड 15. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार सोरेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण भोव मोलादीक. देखून कोणी तुमी रडता जाल्यार रडा. कोण पळय सोम्याच्या एकवटान नातले म्हळ्यार ती मेल्यान जाल्यार रडा. परचे एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही विडियो हांवें पळयलो म्हणून. पास्टर आनी सकट सांगता म्हणून गायन करतात, गितां गायतात आनी एका बाबाच्या मरण थंय मुखार दवरला. एकल्याच्या दोळ्यान दुकानात. भोवशा तो जावं पुरो देव सोम्याचो सेवाकच. आतां जे बोंतो न्ही कोणी नात. एक ल्हानशा साद्या पेटेन ताका हें धरलें, ताजी निर्जीव कूड दवरल्या. ना फुलां ना जेले कांय ना. पूण ताका मुखार दवरन सकट वेदीचेर गायन कर स्तुती करना आसात. हांगा कितें बरयलां? सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार सोरेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण भोव मोलादीक. ताच्या भक्ताचें मरण भोव मोलादीक.
मात्र जन्माच्या बुकांत वस्तू 3 वळी एक कितें म्हणटा तूं त्या विश्वासपणांत प्रामाणीकपणांत सोम्याच्या वर्त्या मोगांत तूं जियेलाय तर तुजो आत्मो कोणाच्या हातांत आसा ऐका जन्माच्या बुकांत वस्तू 3 वळी एक प्रामाणिक मनशाचे आत्मे प्रामाणीक मनशाचो आत्मो देवाच्या हातांत आसात रडोंक कितें तरी आमी त्या भावाक या त्या भयणीक पळोवन आमी सांगचे हें भाग केदाळा म्हाका मेळत सोमिया हें भाग तुज्या सांगत तो आसलो तुज्या सांगत तत आसा आनी तुज्या सांगत तत रावूंक गेला आज भाव भयणीन खरो भावार्थ तुका आसात जाल्यार सत तुका कळीत जाला वय तर वचून तो तुवें जोडलाय तर मात्र तूं अशें जियोंक शकताय ही पिडा म्हाका जेजू सांगता रावोंक आयल्या ही पिडा म्हाका जेजू सांगता वसोंक आयल्या ही पिडा म्हाका ससनाच्या जिविताक व्हरूंक आयल्या म्हणल्यार तुज्या मतीन तेची आनी आमी तक्षण नो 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 ना देखून हो संतोष तुमी जोडीचे आनी हो संतोष जोडटना ताच्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागल्यात तें तुमकां मेळटलें मात्र न्ही मुखली वळ सांगता 26वी वळ अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना मागा आनी तुमकां मेळटले अजून पर्यंत म्हज्या नांवान ताच्या सांगाता रावन ताच्या एकवटांत रावन तुमी मागा बापा लागीं मागा तुमकां मेळटलें मात्र न्ही हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो आमी कितले मागलां कितले सोडलां जाल्यार आमचो संतोष भरपूर जावंक ना देखून कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें हांगा मागा कोणा खातीर कित्या खातीर वडयली भावान हांगा गायन हांगा सुरू करतना सांगलें सुरूचें कंतार आमी सुरू करच्या पयलें सांगलें आमकां कंत जाय की आमकां संतोश जाय सांगा उल्हास जाय की बेजाराय जाय भलायकी जाय की पिडा जाय जिवीत जाय की मरण जाय उजवाड जाय की काळोख जाय उजवाड जाय तुमकां जिवीत जाय तुमकां सत जाय आनी काल संतोष जाय उल्हास जाय तर कोण दिता पवित्र तर मागा तुमी पवित्र आत्म्या खातीर आनी तो पवित्र आत्मा तुमचे वडय आमी आयकलें सिम्याव ते कोण आसलो अन्न नाय देवालांत बसून ती उपास करताली मागणी करताली तिजे थंय कोण आसलो आनी तो पवित्र आत्मा तुजे थंय आसल्यार खंय आसल्यार रे भाव भयणीनो कितें जाल्यार तुका भिरांत ना देखून तो आज हेच्या पयल्या वाचपांत सांब पावलाक धैर्य दिवन जेजू कितें म्हणटा ऐका अपोस्तलाची कृत्यां वाचून 18 आनी वळ 8 तावन 18 पर्यंत Acts chapter 18 verse 8 to 18 क्रिस्त नांवाचो सिनेगोगाचो अधिकारी आपल्या सगळ्या घराण्या समेत सत्मानूंक पावलो ओके 9व्या वळीन तावन 18 वळ अशें आसता एक राती दर्शना मुखांत्र सोम्यान पावलाक म्हणलें अळे चिंतून ऐका दर्शनांत सोम्या सोय तूं एकवटला जाल्यार सोमीन तुका दाखोवन दिता सोमी तुजे कडेन उलयता जावं पुरो कशें उलयता ताच्या उतरां मुखांत उलयता दर्शना मुखांत उलयता या ताच्या प्रेरणा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांत उलयता हांगा पावला कडेन दर्शनांत सोमी उलयता आनी कितें म्हणटा ताका भियेनाका उलय उलय ओगो राव नाका 12 जाण आमी 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत सोम्या खातीर उलोवंक भियेता तुमकां जायते जाण अडकळ हाडटात पण तांचे कडेन तुमी सोम्या खातीर उलोवंक भियेतात ही शांती म्हाका जेजून दिल्या तूं दिताय की संवसार दिता की आवय दिता की बापूय दिताय कुटुंब दिता की सैरीन दिता की मी सारूंक मी भियेता हें धैर्य म्हाका म्हणजे जेजून दिलां तुमी कोणी म्हाका दिवंक शकतात की खंयच्या रितीन म्हाका धैर्य दिवंक शकतात की म्हणी सारूंक आमी भियेता ही जानवाय म्हाका जेजून दिल्या संवसार म्हाका या तुजे शिकप म्हाका या आनी कोणी सेवाक म्हाका ही जानवाय दिवंक शकतात की म्हणी सारूंक आमी भियेता आसूंक नजो कितचीत बी आसूंक नजो सोम्याच्या एकवटांत आसाय जाल्यार तुमी सोम्या खातीर तुमी वडवीक उलयतात 1 Corinthians chapter 1 verse 31 ऐका 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 कोणाय कडेन हर एकल्या कडेन तूं उलयताय वडवीक सोम्याची पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तक बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक धैर्य म्हाका जेजून दिला हे बळ म्हाका जेजून दिला ही जन्माय म्हाका जेजून दिला चिरोकाय म्हाका जेजून दिला तिरासन म्हाका जेजून दिला सोसणेकाय म्हाका जेजून दिल्या तेदाळ मात म्हण येतुवें तुजे थंय पवित्र आत्मा आसा तूं सोम्यासो एकवटलाय हें पळय कोणें बरयलां उतार कोणाचें पावलाचें कित्याक ताणें बरयलां कोणाची वडवीक उलयता कोणासो तो एकवटला आज भाव भयणीन आमकां तो एक देख सांपवला आमकां एक देख कसो तो सोम्या क्रिस्तासो एकवटला देखून तूं बळें तो ताजे सो एकवटला तर म्हजी दाव हांव धांवलां म्हजी कितें झूज हांव झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला
म्हणून ताका धैर्य आसा. तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र 4:6 ऐका. 2 Timothy chapter 4:6. कित्याक सोम्या समय तो रावला जियेला धांवला देखून तो म्हणटा ऐका. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर बली पावला. कसो भेटोवच्या स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. वचोंक तयार आसा म्हणटा. आमी वचोंक बी येता. आमी वचोंक बी येता. खंय घरा न्ही, बापाच्या घरा जेजूशी वचोंक बी येता. हांगा कितें म्हणटा, म्हजी दावा हांव धांवला, म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवला. शेवट पर्यंत कितले धांवक आसा तितले हांव धांवला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. धांवता संवसारांत जीवन आसतना म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट. कित्याक धांवलो, कित्याक झुजलो. तो मुकुट, तो महिमेचो कुरो जोडच्या खातीर आतां म्हाका तयार दवरला. नितीवंतपणाचो तो मुकुट म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुनसुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. तो राखून आसा. आजच जाल्यार आजच निमानो दीस खंयचोय जावं दी. तो मुकुट, तो कुर्रो, तो मैमेसो कुर्रो जोडूंक हांव तयार आसा म्हणटा. देखून तो दर्शनांत देव ताका सांगता, उलय, धैर्यान उलय, भिये नाका. कितें उलय? हांव तुजे सांगता आसा. हें गरजेचें. काल हांगा ह्या नेण्ट्या भुरग्यान म्हळ्यार एकलें भुरगें आसलें. ती साक्ष तुमी मागीर युट्यूबार पळया. अशें ताणें किर्तनां म्हणूंक सुरू केलीं. अशें ल्हान भुरगें तुमी पळया. तुमी एक किर्तन न्ही. पयलें सरस्वतीचो गवळी म्हणलें किर्तन म्हळें, मागीर किर्तन 9:01 म्हळें, ताज्या उपरांत गुंड्या तोन येसुम्या म्हळें किर्तन म्हळें, मागीर किर्तन 127 म्हणालें, परतून 121 किर्तन म्हणालें. अशें गे ल्हानशें भुरगें. आनी तें म्हणटाना कितें बरयलां न्ही, अशें म्हणटा की सरस्वती म्हजे सवय आसा. खरेंच ताजे सवय सरस्वती आसा ना. एक घडी तांणी चिंतून म्हणलें. अशें हांगा आसलें साक्ष आसात. ती साक्ष तुमी आयकाचे सगळ्यांनी. आमी लजेर पडटा. आमी कितें शिकले म्हणटा, आमी कितें मालगडे म्हणटा, आमी प्रायवंत म्हणटा, म्हजी प्राय जाल्या म्हणटा, म्हाका इतलो अनुभव आसा म्हणटा. आमी आयकून आमी लजेक पडायची. हांगा कित्याक पावला कितें म्हणटा, हांव तुजे सांगता आसा. हें गरजेचें बाबा. तूं समें आसा एकवटला जाल्यार तुका भिरांत ना. कित्याक कोण आसा तुजे सवें? जेजू म्हजे सांगाता सदांच. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका आसा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना. पळया न्ही. हांव तुजे सांगाता आसा. आनी कोणाच्यानी तुका बाधक करूंक तांचे ना. सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार तुका आपडटा ताच्या आश्टे दोळ्यांच्या आश्ट्याक आपडटा. जाणात गे तुमी. गलेशियन्स चॅप्टर 6:17 कितें म्हणटा, कोणूच तुका हात लावंक शकचो ना. कित्याक ऐका. गलेशियन्स चॅप्टर 6:17 ह्या फुडा कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे न्ही. हांगा आसल्यार तुमी म्हाका कोणेय उपाद्र दिवचे न्ही. कित्याक म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांवें वावयता. म्हज्या कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वयता. आनी तेंच म्हणटा हांगा जेजू सवलाक कितें म्हणालो, हांव तुजे सांगता आसा आनी कोणाच्यानी तुका बाधक करूंक कोणाच्यानी तुका बाधा करूंक जायना. कित्याक म्हजे म्हणले साबार जण ह्या शहरांत आसा. आतां जेजू जावंक पुरो न्ही जावन तुका प्रत्यक्ष जावन ताचे म्हणले तुजे सवय आसात. आमच्या दैवी कुटुंबांत आतां आमी आसा कोणाची आमी देखून एकामेकाच्या गरजांत कोण पावता आमकां. आमी पावचे न्ही, सोमी पावता. ताणें पावचें. देखून हांगा येवन पोर एका भयणीन म्हाका फोन केलो. हांवें ताजे विशय हाजे पयलीं तुमकां सांगलें. फोन कर मिस कॉल आसलो, पाटींग केलो. कित्याक ना, म्हज्या भुरग्याक शिक्षा केली कुमोक करा म्हणलो. म्हज्या भुरग्याक शिकोवंक कुमो कर. अशें शिकोवंक हांव कुमो करिना. तूं हांगा ये मागण्याक ये. उरल्या खंयच्या गरजान जाल्यार आमी कुमो करता न्ही शिकपाक. कित्याक संवसाराच्या शिकपान मनशांक सगळ्यांक की देवातान पयस केला, स्वता तावन पयस केला, तांकां देवसाच्या हातांत घाला, संवसाराचे गुलाम केल्यात आनी संवसाराच्या सर वडण्याक आशेक तांकां वचून बली केल्यात. देखून उक्त्या सांगता
ಈ ಜನ್ವಾಯ್ जोडा ಈ ಜನ್ವಾಯ್ जोडिल्ल्या उपरांत खंयच्यो तुमच्यो ह्यो आत्मीक गरजो ह्या खंयच्यो दुसऱ्यो गरजो खंडीत जावन देव आमकां पावल्यात कितल्या जाण लाखांनी जायत्यांक हांगा कुमक लाभल्या सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक सोम्याक विश्वासी रावलेल्यांक सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्यांक आनी मुखारी मेळटली अशें पावल कोरितान 1.5 वर्स भर रावलो देखून पळया न्ही की अशें देवूत जेजूत तुका दैत दिता आसतना आश्वासन म्हणटा आमी तुका ताजी बसवणी तुका सांगता आसतना दिता आसतना थंय खंय आथेनांतच 1.5 वर्सां रावलो आनी देवाचें उतर तांकां परगट करतलो. पळय समी तुजे सवय आसा जाल्यार मात देवाचें उतर परगट करूंक जाता बाब नाजाल्यार आमी भियेता ताणें अशें म्हळें आनी तशें म्हळें आमी सेवेंत आसलें थोड्यांनी अशें म्हळें तशें म्हळें मागीर पुक्कू पालवाल्या चिमणी पालवाल्या जाय त्यांची ताणें म्हळें आनी म्हळें कोणी कितें म्हणून दित तूं तांच्या खातीर की कोणा खातीर तुका तुवें समर्पीत केलाय म्हाका कितल्या जाणांनी कितें म्हण हांव धांवलां गे सांगा धांवता म्हण चिंतात की म्हाका म्हणून तुमी धांवाचे हें गरजेचें समी तुमच्या सवय आसा तुमी सवय आसा जाल्यार कोणें कितें म्हणून दिता तुमी हांसून नासून थाळयो पेटोवन उडकी मारून सोम्याची सेवा करून तसाची ताची किर्तनां गावून तसाची देखून पाटी सरा नाका तर पूण गल्लियो अकाइयंत रोमाचो अधिपती जावन आसता जुदेव सगळेच सांगाता मेळून पावलाचेर उपराटले. पळयान एकलो पदवेदार आसा म्हणून संवसारी मनशाच्या पदवेक बी येनाकात देवान तुका जेजून पदवी दिली आसा जाल्यार संवसारी मनीसच्या मुखार तुका व्हरतना कांय भिवची गरज ना तेय मनीसत तेय कितें म्हणटात अन्न हाडीत तेय अन्याय केल्लेत तेय पातकेत तेय नित्यवंत न्हय ते अंकारी ते गरवी ते नेश्टी भिवचे न्ही जाल्यार जेजू भियेलो पिलाताक जुवन समजला अवसर 18 वळ 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7 तूं एक रायगी म्हणटा जेजू ताका भियेलो गे ऐका जेजून जाप दिली जॉन 18:36-37 जेजून जाप दिली म्हजे राज्य ह्या संसाराचे न्हय. कशें जाप दिली पळय पिलाताक म्हजे राज्य संसाराचें न्हय म्हजे राज्य ह्या संसाराचे जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातान हांव पडन अशें म्हजे पाटलावदार जुस्ते असले. पळय कशी जाप दिता पळय भियोव ना कश्ट आयिल्ले ताका जर्मनांनी मारले ताका विनगो केलो ताका कुर्सायलो ताका किळायलो वय पण संवसारी खंयच्याय पदवेदारा मुखार तो भियोंक ना कित्याक बापाक तो संपूर्ण तरान तो काल जालो विदेश जालो देखून हांगा एक गल्ली मुखार पावलां काडटात आनी कोणा काडटात आनी ताका धर नितिसालाक वणवून गेले. होय ताजी नीत करून नितिसालाक वणवेले ते म्हणाले हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता. आतां तुमी जेजूची खुशी पाळतना लोक कितें करता वो रिती पाळिना वो नियमां पाळना वो कायदे पाळिना पुर्वजांनी कितें देंवन आयिल्लें ते सकट वो करूंक सोडिना आजी लोकांचे इंत कितें पळय बांदून दवरली बुती आसा तित्त घेवन आसात जेजू थंय सुटका सोडूं नाका जेजू थंय तांकां जिवीत नाका पूण जिवीत जोडल्यानी खंय हाका खंयच्या फाटी वेचें न्ही भाव भयण या कितें म्हणटा गुलामपणाक वेचें न्ही. पूण पावल तांकां जाप दिवंक तोंड काडटा म्हणटा आसतना गल्लियो जुदेवांक सांगी लागलो जुदेवानो खंयच्याय आक्रमाची वा अपराधाची ही गजाल जाल्ली जाल्यार खंडीत जावन तुमी हाडलेल्या आरोपाक गल्लियो कळ्ळे हे म्हाका संबंद जाल्ले न्ही हे आमच्या कितें म्हणटात आमच्या राजकीय संबंद जाल्ले न्ही हे म्हाका संबंद जाल्ले न्ही म्हणटा देखून आमच्या आमी थोडे पडी कितें करता आत्मीक संगती सामाजीक संगतीन बरशी नाकात भाव भयण आत्मीक संगती आत्म्याक संबंद जाल्ल्योत आनी आत्मीक संगती आत्मीक वडील आसा शिंत वचून आमी ते त्यात करचे समाजाचे आसात समाजाचे कायदे आसात ते पुराय आसात तुमचो वाड्यांत गुरकार आसा ते वाड्याक संबंद जाल्ले संगती फिरगतींत विगार आसा फिरगतीचे संबंद जाल्ले संगती ह्या तुमच्या राज्याक एक हें आसा मिनिस्टर आसा तर तांकां राज्याक संबंद जाल्ले संगती पण आत्मीक संगती आत्मीक कोण पळय तुमकां पोषण दिता ह्या आत्मीक तुमकां वाट दाखयता तांचे कडेन तुमी वचून त्यो हय इत्याद करीचे हांगा गल्लियो सिदा म्हणटा हे म्हाका संबंद जाल्ले न्ही. तुमी हाडलेल्या आरोपाक हांव सोंसणीकायेन कान दितो आसलो पूण हे शब्दांक नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक हे तुमच्या नांवाक संबंद जाल्ले तुमच्या नियमशास्त्राक संबंद जाल्ले तुमच्या संस्कृतीक संबंद जाल्ले
सवाल जाल्ले निमती नेमती तुम्हीच ते इत्यार्थ करून घेया तुम्हीच ते इत्यात करून घे तसल्या संगतीनी मेतेर जावन नीत करूंक म्हाका खुशी ना देखीन सजेस्ट अशें एकल्या काडलें न्ही गे आमी वाचता लुकास वांजेला वचो 12:13 लूक चॅप्टर 12:13 जेस एकलो येता आनी म्हणटा मिस्त्री आमच्या कले कुटुंबाची आस्त वांटून दी म्हणटा जेजू कितें म्हणालो पळय ताका तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे कर आसा 12 जाणां आमी आत्मीक सेवेंत आसतना हे पर संवसारीक गरजो काडून संवसारीक कितें म्हणटात समस्या घेवन पयलें कावन्सिलींग आसतना तेंचं जातालें देखून आतां तें पुरे कॅन्सल केलां हांवें काल आत्मीक संगती आसा जाल्यार मात तुमकां ताजी सलाह आमी दिता देवाची उतरां मारिपात देखून तुमचे संवसारी काल म्हणटात कुटुंबाच्यो कितें हें आसा तो इत्यार्थ आसा तो लढाई झगडे आनी कितें मारामारी आनी ते परत ते कोर्टाक व्हरा हांगा जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका जेजून ताका जाप दिली इष्टा तुमचे मध्ये न्यायनीत वा वांटे तुमच्या करूंक आस्तीचो न्याय निर्णय करूं तुमच्या जाग्याचो न्याय निर्णय करूंक वा वांटे करूंक या तुमची आस्त वांटे करूंक म्हाका कोणे नेमला म्हाका कोणे धाडला म्हाका कोणे नेमला देखून हें पर आमी पयस केल्यार आमच्या आत्मीक संगतीने आमी आनी चड आनी चड जेजूक लागीं सरता ताच्या एकवटांत येवंक शकता ताच्या उजवाडांत चलोवंक शकता मात्रेणी आनी चड आनी चड आमचो संतोश वाडोवंक शकता आनी तो संतोश वाडयचे जाल्यार आमी दाखवाली सोय फांटो एकवटलेल्या बरी आमच्या सोम्या सोय आमचो एकवट आमी वाडयच जाय सडयच जाय देखून हो एकवट आमी देवाच्या उतरां आयकून आनी वाडया सडया आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावया ह्या आत्मीक झुजांत आमी आनी पावला बरी वय भावार्थाक साक्ष जावन झुजया महात्म्या आमचो भावार्थ सदांच आमी सांबाळया खंडी जावन कितें बसलां तें जिवीत जेजू तें तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें हें भाग आमकां सर्वांक देव दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.